माझे नाव साईराज कुणयकार। हांव चोडणा रावता आनी हांव आयज म्हाजो जीव दिता एका चेडवाक लागून, दिक्षिता नायक। त्या चेडवान 7-8-9 म्हयने जाले नाचले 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 म्हाज्या वांगडा आनी आतां तेणें दुसरे सोदले। हो हांव व्हिडिओ काडटा इतल्याकूच की म्हाज्या बापायक, म्हाज्या फॅमिलीक, लोकांक कळोनी म्हणून की म्हाजी चूक नासली। कळ्ळें? म्हाजी चूक नासली। हांव व्हिडिओ काडून तुमकां फकत प्रूफ दिता की म्हाजी चूक नासली आनी कितें घडलेलें पळय तें सांगता। त्या चेडवान इतले म्हयने म्हाज्या वांगडा नाचले, सगळ्याक हांगा थंय म्हाका किस करी, म्हाका घट धरी आनी कांय ना म्हूण सांगताले आमच्या मदीं। म्हाका पयलीं तेणें अटॅच केलो आनी आतां जेन्ना तो ओमकार साई म्हणून फोंडेचो एका घेवन ते नाचता आनी एकटो दिवेश म्हणून भुरगो तेका घेवन ते नाचता। ते दोगूय गावला, तेंच्या वांगडा मजा मारपाक जाय म्हणून ते म्हाका पयस करपाक सोदताले। हे जेन्ना हांवें तेजे चॅट्स पळयले, जेन्ना मेसेज्यो वाचली तेज्यो सगल्यो मेसेज्यो असल्यो केल्ल्यो, यो आपल्याक तो सांगता चेडे सांगता कितें तेका, यो आपूण तुका खाता म्हणून, आनी हे सांगता तेका खा म्हणून। तो दिवेश तो तेका नायट आवटाक या म्हणून सांगता, आमी दोगांच रुमान हय, आनी हे सांगता पयता म्हणून घरा कडेन विचारून धाडटा जाल्यार। हे सगळे हांवें पळयले तेन्ना हांवें तेका सांगलें सगळे हे बंद कर, नाल्यार हांव सगळे तुज्या बापायक सांगतलो येवन। ही धमकी दिल्या म्हणून तेणें आयज म्हाजेर पुलीस कंप्लेन घातल्या म्हणून हांव म्हाजो जीव सोंपयता। जालें म्हजें सांगून। हे पप्पा तुका दिला व्हिडिओ, हे तूं पळय आतां कितें करपाचें तें। त्या चेडवान सगळी पाड घातल्या म्हाजी, फकत पाड घातल्या। हॅलो एवरीवन, आजकाल सुसायड केसी खूब जावपाक लागल्या आनी तितून आयजचे भुरगे जीव दिवपाक लागल्या। तसोच हो एक भुरगो, म्हजें नाव साईराज कुणयकार। हांव चोडणा रावता आनी हांव चोडणाचो भुरगो एक चेडवाक लागून जीव दिलो, आनी ते बी कसलेच चेडवाक लागून, जेजो हाडपाचो एक, व्हरपाचो एक, पावोवपाचो एक, करपाचो एक। सांगता पूण रागार जावं नाका, आमकां तशें उलोवचें पडटा। कित्याक आयजकाल चेडवांनी आपले लिमीट खूब क्रॉस केला, तेका लागून चेड्याक जीव दिवचें पडटा। आनी आतां पासून FIR जाल्या की ना खबर ना, एक मिडियाचेर देखून त्या भुरग्याचो न्यूज ना। अजाप दिसता न्हू। एकटो भुरग्यान जीव दिलो, 9 म्हयने आवय तुमकां पोटान दवरता, त्रास काडटा, सपनां पळयता की म्हाजो एक फॅमिली जातलो, चेडूं जावं किंवा चेडो जावं। आनी जेन्ना चेडो जाता ती आपली फॅमिली ग्रो करपाचें जावं खूब सपनां पळयता, सून हाडपाची, नातरांक पळोवपाचें खूब सपनां पळयता। आवयचे त्रास, बापायचे त्रास, हे दोनी त्रास ह्या चेडवाच्यान दिवंक जातले ना। ती सपनां तेंच्यांनी त्या भुरग्या कडेन रंगयलेली, जी सपनां तेंच्यांनी त्या चेड्या वांगडा पळयल्ली, त्या भुरग्याक घेवन आपल्या जन्मान हाडलेल्या भुरग्याक घेवन ह्या चेडवाक दिवंक जातले काय त्या चेडवाच्या आवय बापायन हेच संस्कार दिल्ले काय की चेड्या वांगडा मजा मार गो आनी चेड्यांक सोड, एकटो बशीन काय हाडटालो, एकटो व्हरतालो, एकटो सोडटालो। असल्या चेडवांक लागून तुमी जीव दितात रे? आवय बापायचें कितें? तुमचे आवय बापाय तुमकां जन्मान हाडटा, कितलीं चेडवां आसा मरे। जेन्ना तेका मजा मारूंक जाय आसली जाल्यार तूं इतलो सिरियस कित्याक जालो? तूंय मजा मारून सोडचो आसलो, केस करचो आसलो। आपूण लगीन जावंक सोदता ते दुसऱ्या वांगडा नाचता आनी म्हाजे कडेन लगीन जावंक सोदना म्हणून केस करचो आसलो, बिंदास रावचो आसलो। कितें तुजेर केस घालता म्हणटाले? जी चेडवां येवपाक एक वचपाक एक दवरता आनी टायमपासाक लागून पळय चेड्यांक दवरता, असल्यांचे आवय बापायक हांव एक सांगूंक सोदतां, आमी चेड्यांक संस्कार दिवपाकूच जायच, पूण चेडवांक बी सांगपाक जाय, बायगो जेन्ना तूं जल्मान येयल्लें न्हू, तुका लागून आमी खूब त्रास काडला, तशेंच त्या चेड्याक लागून बी आवय बापायन खूब त्रास काडला आसतले। सो कोणा कडेन मोग करतना 100 पाटी चिंता म्हणून। जर टायमपास करपाचें हा जाल्यार टायमपासूच कर, खंयच्या चेड्याक मरणा पर्यंत पावय नाका म्हणून। एक चेडो रेल्वे पर्यंत वयता, 2 कुडके जाता, खंयच आवाज ना। आयज सगळे एक्टिविस्ट खंय पावले? आयज कॅन्डल मार्च जायना? तो एक्सटॉर्शन करनासलो न्हू,
तो पैसे घेयनासलो, तुमकां कसलो फायदो तेजो त्या चेड्याचो? तुमकां कसलो फायदो? आयज एकटो प्रोटेस्ट करना पुलीस स्टेशनाचे भायर एक्टिविस्ट की त्या चेडवाक भितर उडोवचो म्हणून, ह्या चेडवाक फाशी की सजा दिवची म्हणून. हे चेडू खतरनाक, ह्या सोसायटीक खतरनाक. इनोसेंट आनी इमोशनल गेमी सगळे खेळटा. चेड्यान अशें केलें तशें केलें, आपली फॅमिली. पूण 10 जाणां फुड्यान नाचतना हांकां फॅमिलीची इज्जत कळोन येना काय? दुसऱ्याच्या चेड्याचे जीव घेता. एक्चुली पळोवपाक गेल्यार ताणें जीवच घेतला कसो जालो तेजो. ताका फोर्सफुली कितें केला जायत, तो चेडो जीव दिवपाक पावलो. ते चेड्याचे तकलेन कितें घेतलें आसतलें तो अंदाजो लावूंक शकता. एक मनीस जीव दिवपाचो प्रयत्न करता एक चेडवाक लागून जावं कित्याक बी लागून, त्या मनशाच्या तकलेन कितें गेलें आसतलें तेजो व्हिडियो हांव डावनलोड करता, तुमी आयका. आनी हांव सगळ्या चेड्यांक सांगता, इवन हांव चेडवांक सांगता, कोणाक लागून जीव दियनाकात. आवय बापायक मोग करा, स्वताक जिवाक मोग करा. आमी जाणा अटॅचमेंट जाता, मोग जाता, सोडूंक जायना, जीव दिवंक जाता, रावपाक जायना. पण ह्या संवसारान हो संवसार तुजो एकट्याचो. आवय बापायन जल्मान हाडला, आवय बापायक मोग करा. आवय बापायची ती मेहनतीक इज्जत करात. कोण एकटो येयलो 4 म्हयने 2 म्हयने 2 वर्सां 5 वर्सां ताका लागून तुमी जीव दिवंक वयता? खंयच्याच बायलेच्यान जावं खंयच्याच चेडवाच्यान जावं कोणाच्यान बी आवय बापायची जे सॅक्रिफायस आसा तुमकां जल्मान हाडपाचो, हे तुमी जे तेंचे कश्ट आसा हे तुमी कितली जल्माक घेतल्यार देखून ते आवय बापायचे तुमकां रीण फारीक करूंकूच जावंक शकचे ना. सो प्लीज तुमी जीव दियनाका, फायट करा आनी कोणा कडेन लगीन जाया, पूण चेडवांक लागून चेड्यांक लागून जीव दियनाका. इतलेच रिक्वेस्ट करता. त्या चेड्याक जस्टीस दिवपाक कोणूच फुडें सरोंक ना, कोण एक्टिविस्ट सरोंक ना, कोण सरोंक ना, एक न्यूज देखून ना. सो हांव आमच्या गोंयच्या सीएमा कडेन हात जोडून रिक्वेस्ट करता, त्या भुरग्याक जस्टीस दिवचो, त्या चेडवाचेर एक्शन घेवचें म्हणून. आनी तशेंच आमच्या गोंयच्या चोडणाचो जो पुलीस स्टेशन आसा तेंचे कडेन बी रिक्वेस्ट करता की हो मॅटर ते चेडू आख्खे न्यूजार एक्सपोज जावपाक जाय म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच.